Like, subscribe and get notified. Patients visiting the Sangam Primary Health Center are facing several difficulties due to lack of adequate medical facilities and shortage of doctors. Many complain of long waiting hours and improper healthcare support. Locals have urged the health authorities to take immediate steps to improve the situation and provide better services to the people of Sangam. हांव आसा सांग्यार प्रायमरी हेल्थ सेंटरार आनी हांगा हे प्रायमरी हेल्थ सेंटराक सांग्यार कितलेशेच लोक दिसाक ट्रिटमेंटा खातीर येतात आनी पूण हांगा जेन्ना ट्रिटमेंटा खातीर येतात तेन्ना खंय तरी जे डॉक्टर जावं या नर्स आसा तेंचे कडल्यान खंय तरी जे पेशंट आसा तेंकां कॅरलेस केल्ले वयता अशे कितल्योश्योच कागाळी येयल्ले आसा. आतां रातीच एक जे बारीक भुरगें जे एक दादलो घेवन येयल्लो ते कितलेशेच वेळ ताका रावपाक पडले ते खातीर तेणें व्हिडिओ केलो आनी आपले कितें प्रॉब्लेम आसा हें सगळें सांगलें मिडिया समोर सांगलें. पूण आतां हांगा पळोवपाक गेले हॉस्पिटलांत जाल्यार खंय तरी डॉक्टरूय बी कमी आसा नर्स्यो बी कमी आसा ते खातीर जो लोड आसा डॉक्टरांचे तोय बी दिसोन येताच. पूण खंय तरी जेन्ना पेशंट येता हांकां ट्रिटमेंट दितना खंय तरी ट्रिटूय बी सारकें करपाक जाय. जेणे पेशंट जे आसा ते खंय तरी रागावपाना आनी डॉक्टराकूय बी कॉपरेट करतले. आतां ह्या हॉस्पिटलाक खंय तरी कितलीशीच वर्सां ओल्ड बिल्डींग आसा न्यू बिल्डींग आसा ती आजून उद्घाटन जावना ती तशीच आसा आनी हांगा डॉक्टराची शॉर्टेज आसात आनी एचओ जी आसा ती बी बरी काम करता. पूण हांगा ज्यो रिक्वायरमेंट आसा ह्यो रिक्वायरमेंट ना. सो जे हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे हांणी खंय तरी हांगा हे सगळे जे डॉक्टर आसात हे जे हांगा रिक्वायरमेंट आसा तेजे लक्ष दिवपाची गरज आसा जेणे हे जे हॉस्पिटल आसा हे स्मुथली चलतले आनी लोकांक बरी सेवा मेळटली. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. कितें जालें हे चेडूं आतां खेळटा तेगे पांयां सायकल रायां गेलो पांयो खेळटा म्हणटकीर तेका हांव घेवन आतां हॉस्पिटलांत येयलो. आतां जाली 7 जाली कडेन आहा. हेजे पयलीं हांव येवन हांगा 10-15 मिनटां सुमार रावलो हांव हांगा. तरी हांगा कॅज्युटी दोतोर ना सिस्टर ना. हांव पयलीं त्या एम रुमांत ते सायडीन गेलो. तो एम कोण तो आसलो तितूंत तेणें म्हणपाक म्हाका हे सायडीन चल म्हणटा हांव हे सायडीन सेक्युरिटी आसलो सेक्युरिटीन म्हणपाक कॅज्युटी भितर वर येले भितर जाल्यार 15 मिनटां सुमार जाली. कॅज्युटी दोतोर ना आनी तुगेलो कोण ती सिस्टर आसा ती ना. मागीर दोतोर आतां 15 मिनटांनी येयली जाल्यार दोतोरा हांवें विचारलें तर म्हणलें पांयां अशें जालें कितें जालें काय म्हणपाक लागली. पांयां म्हणटकीर मातशी हें जालां म्हणटकीर ते हेणी ड्रेसींग केलें तेका कोण तो 108 एम रुमा कोण आसा पळय तेणें केलें. दोतोरान हात न्हू पांय पसून कांयच लायलें ना. आनी दोतोर म्हाका पयलीं येवन फुडें भायर म्हणपाक लागलो. म्हणटकीर हेंच तांकां भायर म्हणून सांगपाक तें सरकारान शिकयलां. तूं कोण तेगेलो म्हणून विचारता. हांव तेगे बापूय म्हणून सांगलो कितें रे म्हणटकीर कोण तो कितें तें पळय जाय काय तूं पयलीं पेशंटा पळोवपाचें हें वेवस्था हें चलता कितें हांगा सांग्यार एक दोतोर सारको ना. आनी ही आतां दोतोर म्हणून कोण सिनियर कोणूय ना हांगा दोतोर म्हणून. ह्या विश्वजीत राणेक हेजेर दखल घेवपाक जाय.